सद्याक आमी आसा ढवळी फर्मागुडी बायपास आणि अशें जालां की दोन गोरवां म्हणजे दोन म्हशां हांगा मारून गाडी मारलेली आसा. गाडी हांगाच आसा. इतलो इम्पॅक्ट जाला की दोगांय म्हशांक मरण येयलां. तर चूक कोणाची करपाची हें आमकां कळना. कित्याक म्हणजे ओनर आसा ते तर आजून ते कोण हांगा पावना. म्हाका तेंची म्हशी जावं कोणाची म्हशी कितें तें आजून कोणाक कांय खबर ना. दुसरी गजाल म्हटल्यार हांगा सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हटल्यार लायटी. आयज हांगा लायटी पेट्टा पूण हे फाल्यां पेट्टल्यो हे आमी गॅरंटी दिवंक शकना. ह्या लायटी खातीर हांगा खूब प्रॉब्लेम जाल्लो. अशे कितलेशेच एक्सिडंट हांगा जाल्ले आसा. हेजे फाटल्या म्हयन्याकूच एक एक्सिडंट जाल्लो. असोच म्हशीक बघून त्यो धांवल्यो पूण ती ओला गाडी आशिल्ली आनी तेजो फूल डॅमेज जालो. अशे कितलेशेच हांगा म्हयन्याक कितलेशेच एक्सिडंट जाता आसतले आनी गोरवां खातीर जाता. आणि गोरवां असतात. आनी गोरवां ही रस्त्यार आसतात आनी ह्या टायमार तरी आसतात. ड्रायव्हरांची चूक आसा तेंच्यांनी सांबाळून गाडी चलोवपाकूच जाय. पूण जे गोरवां आसा तेंच्या ओनरांनी अशी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. बाबा तेंची गोरवां समज सोडली जाल्यार ती परत येयली काय ना जाल्यार ती वचून हाडपाक जाय. कोण तरी राखपी आसपाक अशें न्ही की वर्साट सोडली आनी मागीर मुकलें म्हणटकूच क्लेम करपाक येयले जाल्यार पयशे जाय म्हटल्यार तशें जावपाक जायना. रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें तरी घेवपाक जाय. तेंच्यांनी ओनराक तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. स्पिडीचे तर गाडी आशिल्ली न्ही जाल्यार एअरबॅग्स ओपन जाता आशिल्ले. तो 130 स्पिडीचे आशिल्लो आनी जसो पळय हेणें म्हटलां की तो एक तर मोबायलाचेर आसतलो किंवा तो कितें तरी पळयतालो मोबायलाचेर तेका म्हशी बीन कांय दिसना आनी तो बिंदास आसा थंय. तो हायवे म्हणून डायरेक्ट आयलो. हायवे म्हणून डायरेक्ट आयलो आनी अशें तर समज फाल्यां एक दोन मनीस आशिल्ले जाल्यार ताणें तें उडून गेलो आसतलो. आतां कितें जालां म्हशी म्हणून तेका डॅमेज जाल्या. मनशाची जाल्यार डॅमेज गाडी डॅमेज जावचीच नाशिल्ली. आसा पळय ती सगळी आमी मारपाची कितें आमगेली एजन्सी जाल्यात अपॉयंट केल्ली. फक्त आतां हे बी काम रिक्षा भोंवडोवपाची एजन्सी भोंवडयता आनी सगळ्यो सुबारून ते गोशाळेंत हाडटा. ऑलरेडी हे गेला न्ही. कित्याक फायला आनी हे कोण आसा ते तेंचे कांय लक्ष नासता. म्हणटात बाबडे उरतली आमी तो स्टॅप घेतात. रानान सुद्धा ते स्वता लोक आपले गोरू बरोबर असता गोरू चरोवपाक आणि आमची गोरवां गोंयची वशाट पडल्या. तांकां जाय ते फावट पंचायतीन सुद्दां वॉर्निंग दिली गोरवां रस्त्यार सोडूं नाका म्हणून. आता तांकां वॉर्निंग बिर्निंग कांय ना. पंचायत तांकां सरळ अशे रस्त्यार गाडी गोरवां दितली सरळ गाडयेन भरून व्हरतले. मागीर तुमी कोणीच पंचायतीची जावं गव्हर्मेंट सर्वंटाची कोणाचीच चूक करची न्ही अशें हांव एक गोरवाकारांक सांगता की तुमची गोरवां तुमी सांबाळा. अशी तुमी ती रस्त्यार सोडूं नाका.